म्हयन्याच्या पयल्या आयताराच्या ह्या आराधनाक जेजूच्या नांवान तुमकां हर एकल्याक तुमच्या तुमच्या घरांनी आराधना करून सोम्याक महिमा दिवंक हांव स्वागत करता. आयच्या दिसा आयताराचे आमी हे पयलें आमी कशें करनासलें आमी ताच्या चड व्हड त्या रितीन सोम्याक फावो तें आराधन मोग समर्पण आमच्या काळजान तावन ती उतरां गितां ती येवनीत ताका महिमा सांगचे खातीर. हांव एक वॉट्सॅपाचेर फेसबुकाचेर एक पोस्ट वाचून आसलो आनी तातूंत एक अशें बरयलां आनी म्हाका भोगता तें खरें नीज म्हूण सांगून ती आलोचना कोणाय एका विश्वासाची जावंक पडो पूण तातूंत अशें सांगता सैतान येवन सोम्याक पळय सर्व आराधनाची केंद्रां ते जागे हांवें आतां बंद केल्यात कितें म्हणटाय आनी ताका सोमी जाप दिवन म्हणटा म्हजें योजन कितें आसलें की तें आतां तें जारी जातें आसा. हर एक घराणें हर एक घर एक आराधनाचें केंद्र जातें आसा पळय तूं सोडून ताका तो सांगता. मोगाचेलो आज तर आमकां देवान एक अवकाश दिला एक आपोवणें दिला आमचें घराणें आमच्या घरा देवाचें पवित्र तें सन्निधान तें आसा करच्याक आराधना मुखांतर ताका वर्ती महिमा दिवच्याक आनी थंयसर ताणें ताचें सिंहासन बांदून ताची राजवटकी चलोवच्याक. आनी ह्या खातीर आज हांव तुमकां सगळ्यांक स्वागत म्हणटा आनी ताका तें फावो तें आराधना तो मोग तें आमचें समर्पण आमचें जिवितां आमची कुडी ताका एक पवित्र बलिदान जावं म्हणलें बरी आज ताका आमी समर्पण दिया ताका महिमा सांग. म्हाका उडास येता मरियेन ती एक सुगंध द्रव्याची ती सिसली थंयसर फोडून ताच्या माथ्याचेर ताच्या पांयांचेर तें सुगंध द्रव्य वचचें आनी त्या वेळाचेर सगळें घर त्या सुगंध परमळान तें भरचें आसलें. आज आमचें आराधन मोगाचें हर एका आमच्या घराण्यांत तो तसो आराधनाचो परमळ थंयसर तो उठोवन दी सोम्या मुखार तो पावोवन दी ताका दादोसकाय जावं दी. आमचो ताळो आमची कंतरां आमी कितें म्हणटा तें आमी कितें गायता तें ताच्या कानांत एक मधुर मधुर आवाज जावन तें पावोवन दी सोम्याक महिमा जावं दी. उगडापण ग्रंथांत आमी वाचता त्या सिंहासनाचेर बसलेल्या त्या देवाच्या शेळये मुखार ते सर्व मलगडे तांचे ते कुरो ते काड मुडयतात आनी ते म्हणटात सर्व तुका फावो आज सर्व ताकाच फावो देखून ताका कितें फावो आसा की ते कितेंच बाकी दवरनासतना आमचे कुरो ताचे मुखार आमी उडया आमचें आराधन ताचे मुखार आमी समर्पण दिया आमचो मोग ताचे मुखार समर्पण दिया आमकांच समर्पण दिया ताका जावं दी महिमा आमच्या घराण्यांनी ताचे प्रसन्नता ताची ती सन्निधी आमच्या घराण्यांनी ती भरोवन दी मोगाच्या तेंच जावचे खातीर आमी ह्या वेळार आमकांच समर्पण दिया ताका आनी मागण्यांत हांव चलयत आसतना आमचे हर एकल्याचे मागणें जावं दी ताका स्वागत करन ताची सन्निधी आमचे मदें येवचें परी करचें आसलें. मोगळा बापा तुका आमी स्वागत म्हणटा आमचे मदें का जेजू तुका स्वागत म्हणटा पवित्रत्मे तुका स्वागत म्हणटा आमच्या देवा तुका महिमा सांगचे खातीर आमचे घराणें तुजें तें निवास स्थान सांगचे खातीर तुज्या आराधनाचें तें स्थान सांगचे खातीर तुका फावो तें आराधन आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आनी आमच्या घराण्यांनी कुटुंबांनी तें मेळचे खातीर आमी आमकांच तुका समर्पण दिते आसा. हर एक कडेन हर एका जाग्यार तुजी सन्निधी पवित्रत्म्या ती उगडापी कर ती उगडापी कर ती स्थापीत कर तुका जावं महिमा आमच्या आराधनांत हर एकल्याच्या आमच्या घरांत हर एकल्याच्या आमच्या जिवितांत तुका महिमा सांग जेजूच्या पवित्र नांवान आमी मागता. हालेलुया. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 थंयसर आमी पळयता विलापाच्या ग्रंथांत 3ऱ्या अध्यायांत सोम्याचो शाश्वत मोग तो केदींच संपना म्हणटा ते ताच्या खातीर ते केदींच अंत्य ना म्हणटा देवाच्या मुखार. ती नवी हर एक सकाळी आनी बरें ना सांगता केदें वखतें
तुझे विश्वासी कोण सर्वस्पर देवा मुझे तर मग आम्ही सांगत मेळवून मुनिया सोम्या शाश्वत मोग तो केदीन सराना म्हणून आम्ही म्हणता असताना आम्ही ताका अर्घन दिली आमचे काळीज उपकाळी म्हणून भरोवली ताची सर कृपा काकूळ तू मोग आमचे ताणें दाखयलो तो नियान ह्या वेळाचेर ताका आमी आराधन करया मोगचें सोम्याचो शाश्वत मोग तो केदीस सरना तू नोवी दर्येक सकाळी आमचे वयर ताची कृपा आमचे वयर तसो मोग आमचे वयर ताचे मोड आशीर्वाद ते देवत तसो ह्या वेळाचेर ते स्वागत आमी करया आनी ताका अर्घन दिवया स्तुती भेटया सोमियासो शाश्वत मोग तो केदीस सरना ताचे काकुळटी केदीस संत्यना ती नोवी हर सकाळी के देवोरते ते तुझ्या सर्वेस्पर देवा तुझे विश्वासी कोण तुझे के देवोरते ते तुझ्या सर्वेस्पर देवा तुझे विश्वासी कोण तुझे सोमियासो शाश्वत मोग तो केदीस सरना ताचे काकुळती केदीस अंत्युना ती नोवी हर सकाळी के देवोरते ते तुझ्या सर्वेस्पर देवा तुझे विश्वासी कोण तुझे के देवोरते ते तुझ्या सर्वेस्पर देवा तुझे विश्वासी कोण तुझे ती नोवी हर सकाळी के देवोरते ते तुझ्या सर्वेस्पर देवा तुझे विश्वासी कोण तुझे के देवोरते ते तुझ्या सर्वेस्पर देवा तुझे विश्वासी कोण तुझे विश्वासी कोण तुझे तुझे विश्वासी कोण तुझे हालेलुया सोम्याक आमी सांगया सोम्याक केदे वर्तें तुझे विश्वासी कोण मुझे ते कैतान तुवें म्हाका उठयले कितली काकूळ तूं मुजेर तुवें घातली हो हालेलुया ताका सांगया आमी सोम्याक तुजेर विश्वासून आयल्या आमी तुजेर विश्वासून रावता आमी कित्याक आमचे पाय जितलो पाय सारके ते बदल आमी उबा राहायचे आमी उतराशे तूं करताय आमकां काकुळटीन भरताय आमकां आकंतांत तूं तुजें समाधान दिताय त्या खातीर तुजेर आमी विश्वासून रावता विश्वासून आमी आयल्या आमी सांगता तुजेर विश्वासून आयल्या सोमिया तुजेर विश्वासून रावता तुजेर विश्वासून आयल्या सोमिया तुजेर विश्वासून रावता तूंच जीव तूंच सत्य तूंच वाट सोम्या हालेलुया तूंच जीव तूंच सत्य तूंच वाट सोम्या तुजेर विश्वासून आयल्या सोमिया तुजेर विश्वासून आयल्या तुजेर विश्वासून आयल्या सोमिया तुजेर विश्वासून रावता पाय आमचे चितला पाय सारके बदलो उसाई उतराशे करता आमकां बोलादी करून सोमिया वाट आमची सुरक्षीत करता पाय आमचे चितला पाय सारके बदलो उसाई उतराशे करता आमकां बोलादी करून
सोमिया आमची सुरक्षित करता तूच जीव तूच सत्य वाट सोम्या हालेलुया तूच जीव तूच सत्य वाट सोम्या तुझेच विश्वासून आयला सोमिया तुझेच विश्वासून राहता तुझेच विश्वासून आयला सोमिया तुझेच विश्वासून राहता आकांताच्या त्या दिसानी आमचे ते आधार तू दाखवता दुश्मन आमचे पुकार सोमिया सोडून पोडाशे करता आकांताच्या त्या दिसानी आमचे ते आधार तू दाखवता दुश्मन आमचे पुकार सोमिया सोडून पोडाशे करता तूच जीव तूच सत्य तूच वाट सोम्या हालेलुया तूच जीव तूच सत्य तूच वाट सोम्या तुझेच विश्वासून आया सोमिया तुझेच विश्वासून राहता विश्वासून आयला सोमिया विश्वासून राहता समोर आमका पायांतळा सोमिया तुझे पे आम्ही संतोषता आशीर्वाद कृपा सदाकार लाभतेली तुझे सिद्ध येणू आमका समोर आमका पायांतळा सोमिया तुझे ते आम्ही संतोषता आशीर्वाद कृपा सदाकार लाभतेली तुझे सिद्ध येणं आमका तूच जीव तूच सत्य वाट सोम्या हालेलुया तूच जीव तूच सत्य वाट सोम्या तुझेच विश्वासून आयला सोमिया विश्वासून राहता तुझेच विश्वासून आयला सोमिया विश्वासून राहता तूच जीव तूच सत्य वाट सोम्या हालेलुया तूच जीव तूच सत्य वाट सोम्या हालेलुया तूच जीव तूच सत्य वाट सोम्या हालेलुया हालेलुया तूच जीव तूच वाट तूच सत्य सोम्या तुझे मुखार कितेच सैतानाचे कामात सलची ना हालेलुया तुझी जाणवाय तुझे रस्ता मी विश्वास दवरतो तुझ्या त्या अधिकाराचेर तुझ्या पदवेचेर तुझ्या सामर्थ्याचेर तुझ्या मोगाचेर तुझ्या विश्वासीपणाचेर आम्ही आज विश्वासून रावतालो सोम्या हालेलुया हालेलुया कित्याक जावन आसा तो आमचो यहोवा इरे मोदक सून दिवचो यहोवा राफा आमकां गुण करचो यहोवा शम्मा आमचे सांगता सदांच रावचो हालेलुया यहोवा निस्सी आमकां जैतान चलोवचो आमकां पवित्र करचो यहोवा मकादेस आमकां रूपीत करचो जेजूच्या त्या चाक्याक आमकां बदलचो यहोवा होसेनो हालेलुया आज ताका वगडसिया आज ताका पळोवया ते उगडापण पवित्रत्व आमकां ह्या वेळाचेर दिते आसा आमच्या जिवितांत मात कार्य करचो केदीस बदल नातलो तो सोमीत काल आज सदां केदीस बदल नातलो तो जावन आसा म्हणटा देवाचें उतर तर आज आमी वळखुया ताका आराधन करया हालेलुया यहोवा इरे वदक सुन्नितेला तू मात्र पुरो सदांच म्हाका
यहोवा रे मोदक सुंदीतेल्या तू मात्र पुरं सदांच मागा यहोवा राफा स्वस्थता दितेल्या तुझ्या गायानी माका गुण केला यहोवा शम्मा असाय तू सांगाता माका केदीक सुभिना असचिना तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो सदांच माका तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो जेजू माका यहोवा शालोम समाधान दितेल्या माका दुसऱ्याची गरज ना यहोवा निसी माका जय दितेल्या माका केदी कस सोलून असचिना यहोवा रोही तू बरो गौरी माका केदी कस मुळे असचेना तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो सदांच माका तू मात्र पुरो येजू तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो येजू माका यहोवा माका देश माका पोवीत करतेल्या तू मात्र पुरो सदांच माका यहोवा ओसेनू माका रूपीत करतेल्या तू मात्र पुरो सदांच माका यहोवा एलोही माका पळयतेल्या माका केदीकस बाधक असचेना तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो सदांच माका तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो जेजू माका यहोवा एलोही माका पळयतेल्या माका केदीकस बाधक असचेना तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो सोम्या सदांच माका आमका समेस्ता तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो जेजू माका तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो सदांच माका तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो तू मात्र पुरो जेजू आमका तू मात्र पुरो जेजू आमका तू मात्र पुरो आमका सगळ्यांक तू मात्र पुरो जेजू आमका पुरो आमच्या पक्षान तू असल्यार पुरो आमच्या सांगातात तू असल्यार पुरो तुझो मोग
आमकां साकूंक मेळ्ळ्यार पुरो, तुजें आराधन करूंक आमकां साथ जाल्यार पुरो, तुजें उगडापण आमकां मेळ्ळ्यार पुरो, तुजें उतार आमकां बोल दिवंक आसल्यार पुरो. हो तूं बाप पुरो. ह्या वेळाचेर आमी सांग्या मोगाचेर आय जस्ट वॉन्ट टू प्रेज यू. कित्याक तूं एकलोच फावो, तूंच म्हजें सर्वस्व. यू आर एवरीथिंग टू मी. I want to lift my hands and say, I love you. म्हणून ताका सांगया. म्हजे हात उबारून हांव तुका सांगूंक आशिता तुजो मोग करता म्हणून सगळो. कित्याक तूंच म्हजें सर्वस्व म्हणून ताका सांगया. I just want to praise you. Lift my hands and say, I love you. You are everything to me. And I exalt your holy name on high. I just want to praise you. Lift my hands and say, I love you. You are everything to me. And I exalt your holy name. I exalt your holy name. I exalt your holy name on high. Asheta stuti koru. Tu bharu sangom tuzo mokarta ham tu sieklos mujhe sarva. Subarta tujhe ovetena. Asheta stuti koru. Ubharu sangom tuzo mokarta ham tu sieklos mujhe sarva. Subarta ove tujhe dena ham. Subarta ove tujhe dena ham. Subarta ove tujhe dena. Asheta stuti koru. Tu bharu sangom tuzo mokarta ham. Tu sieklos mujhe sarva. Subarta ove tujhe dena ham. Subarta ove tujhe dena ham. Subarta ove tujhe dena. Subarta ove tujhe dena ham. Subarta ove tujhe dena ham. Subarta ove tujhe dena.
हंस उभारता उभे तुझे तेला. उंच उभ्या बोगाच्या ताचे ते पवित्र नाव, आमचे सर्वस्व जाल्ल्याचे ताचे ते पवित्र नाव आम्ही उंच उभारया. हालेलुया. चोर स्तुतेक चोर मला योग्य झालो तो चोर आमच्या आराधन ताका आम्ही समर्पण, चोर आमची स्तुती ताका आम्ही समर्पण. I will give you all my worship. I will give you all my praise. You alone I long to worship. You alone are worthy of my praise. I will give you all my worship. I will give you all my praise. You alone I long to worship. You alone are worthy of my praise. चोर मुझे आराधन समर्पिता, चोर मुझे स्तुति तुका होसी, तुका मान आरत सुखा आशेता. योग्य तू स्तुतेक मुझा देवी. चोर मुझे आराधन समर्पिता, चोर मुझे स्तुति तुका होसीता. तुका मान आराध सुखा वाशेता. योग्य तू स्तुतेक मुझा देव्येको. आराधन हांव करता, आराधन हांव करता सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या काळजान. स्तुती तुझी करता, स्तुती तुझी करता सगळ्या म्हज्या सर्ते, सगळ्या म्हज्या सर्ते. तुका सवाशिता, तुका सवाशिता सगळ्या म्हज्या जिणये, सगळ्या म्हज्या जिणये. तुझोच पाटलाव करता, तुझोच पाटलाव करता सगळ्या तुझ्या वाटे, सगळ्या तुझ्या वाटे. चोर मुझे आराधन समर्पिता, चोर मुझी स्तुती तुका होसीता. तुका मान आरत सुका वाशेता. योग्य तू स्तुतेक मुझा देव्येको. सरपोर्ता हांव तुका, सरपोर्ता हांव तुका रायमून मानता, रायमून मानता. सेवा तुझी करता, सेवा तुझी करता सर समर्पिता, सर समर्पिता. सिंहासना तुझ्या, सिंहासना तुझ्या. देश तू बारता, देश तू बारता. सोम्या तुका सेकल्या, सोम्या तुका सेकल्या. हांव विश्वासता, हांव विश्वासता. चोर मुझे आराधन समर्पिता, चोर मुझी
योग्य तू स्तुतिक मुझा दे तू कमा आरक्षण का वाशेता योग्य तू स्तुतिक मुझा दे सोर मुझे आराधन समर्पिता सोर मुझे स्तुति तू का वो तू कमा आरक्षण का वाशेता वैसला योग्य तू स्तुतिक मुझा दे तू कमा आरक्षण का वाशेता योग्य तू स्तुतिक मुझा दे योग्य तू सोर मुझा सोर मुझा बोगा सोर मुझा स्तुते योग्य तू एकलो मोगचरो या वराचे मोरियन कशते सुगंध द्रव्याची ती दिसली फोटो ताका मातलोगी तशेंच या वराचे मोगचरो आमच्या आराधनाचे तर सुगंध द्रव्य सोम्याका मी वपसून दिया ताका आराधन दिया आमचो मोग ताका भेटोवया चड लागसार थांव ताका पवित्र आत्मा आमकां पळोवंक आनी भोगूंक साध्य करून दिया वेळाचेर आनी आमच्या काळजांत थांव ताका आमी सांगया सोम्या तुजो हांव मोग करता सोम्या तुजो हांव मोग करता सोम्या म्हजो ताळो वयर उबारता आराधन करता संतोष तूं पाव आनंद पाव म्हज्या रायांत म्हज्या आराधनांत तूं कितें आयकताय तूं संतोष पाव म्हूण ताका आमी सांगया आराधन करया तसो मोग करया सोम्या ताळो उबारता आराधन करता संतोष पावतो मुझा आनंद पाव मुझा राया जे तू ऐकताय तू जातोय मधुर मधुर आवाज कानात तुझ्या जातोय मधुर मधुर आवाज कानात तुझ्या तुझं मोग करता म्हणून सांगा पडतो नक्की तुझं मोग करता सोम्या ताळो उबारता आराधन करता संतोष पावतो मुझा पाव मुझा राया
तुझ्या ओळखतो संतोष माझा तुका तुझ्या आराधना जाणतो एक स्वादिक परमोर सोम्या सन्निधीन तुझ्या जाणतो एक स्वादिक परमोर सोम्या सन्निधीन तुझ्या Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Let this be a fragrance sweet unto you. Let this be a fragrance sweet unto you. Santo ek madur, madur आवाज कानात तुझ्या Santo ek madur, madur आवाज कानात तुझ्या Santo ek स्वादिक परमोर सोम्या सन्निधीन तुझ्या Santo ek स्वादिक परमोर सोम्या सन्निधीन तुझ्या महिमा जाऊ तुका आमच्या आराधना आमच्या आराधना जातो एक स्वादिक परमोर सोम्या सन्निधीन तुझ्या जातो एक स्वादिक परमोर सोम्या सन्निधीन तुझ्या Rabaka sandere sekira la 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 sandere. Santo ek स्वादिक परमोर Santo ek मधुर आवाज तुका दादच काही दिवस आमच्या घराने आमच्या कुटुंबाने आम्ही आराधन करच्या या जाग्यात उठांदी एक आवाज उठांदी एक परमोर हो सुगंध द्रव्यास असो परमोळ आराधन असो परमोळ समर्पण असो परमोळ आमच्या मोग असो सगळं तुका सेकल्या मोगळा सोम्या तुझो लोक जावन तुझी सभा जावन तुवें रक्तान तुझ्या धुवन काडलेली तुका समन प्रत्येक केलेली
तुझी इंस जाणो तुझ्या मुखार आम्ही सर पडता आमच्या कुडो सकड तुझ्या पायांत आम्ही समर्पित आणि सांगता सुम्या तुमचे एकलो सर वाकवावो आमच्या सोर मोगाक आमच्या सोर आराधनाक आमच्या स्तुतेक सर तू एकलो सुफावो दादस काय तू घे आनंद तू पाव संतोष तू पाव सुम्या तुका महिमा दिता तुका आराधन करता आमच्या हर एका घराने आमच्या आराधनाचे केंद्र जाऊन तुका आम्ही समर्पण दिता तुका महिमा सांग तुझी महिमा आमच्या संगत रावून सदांच या शहरात तुझी महिमा सकट बदलू दे तुझ्या राजाकती आमका परतून एक पोटी तुझ्या हाताने आम्ही समर्पण देता जेसूच्या पवित्र नाम आमेन. मग चलो देवाचे आराधन आम्ही केले तुमचे जिवीत ताका समर्पण तुमचो मोग ताका आम्ही भेटवून दिलो त्याच्या मोगा विशयात आम्ही नियाळले फर्स्ट ताका पयले पोटी आराम करत असतो असो शाश्वत मोग आमच्या सांगत सदांच असतो तरी एका दिसा सकाळी नव्याच रीतीने आमच्या वैताने वचो त्याची कृपा त्याची दया त्याची विश्वासीपणा दाखवची तसं सुमी आमच्या सांगता ते एक त्याचे जेवण या गुन्ह्यात कालसीन आम्ही भाग घेऊन आम्ही वेत असतो तो लक्षिलो एक संबंध तो अनुभव आमकां हर एकल्याक दिवंक तो आशेता म्हणून हांव येता तुमच्या घरांनी कितें तुमी हाडून दवरला उंदो जावयेत बन्न जावयेत या इवन चपाती जावयेत आनी खंयच्याय फळांचो तो रोस आसा जाल्यार ह्या वेळाचेर देवा मुखार आमी तो हाडया ताका समर्पण दिया आनी आमी सांगता ते आशिर्वादीत कर ना आमी तांचो भाग घेत आसतना असो विशेष रीतीचो तो एकवट आमी भोगतल्या हांव पात येता हांगासर हांव मागून आसतना म्हाका भोगलें हांव ताचे कडेन विचारता आसतना सोम्या हर एका घरांत तुजें थंय एक सन्निधान तुज्या लोकां सांगता तांकां आपणूंक तांकां बुजोवंक तुवें सोडून घालूंक ना बगार तूं सांगता आसाय म्हणलें दाखोवन दिवंक तो आसूंक जाय म्हण हांव म्हज्या काळजांत हांव मागणें करता आसतना म्हाका भोगलें तें एक विशेष सन्निधान सुमी आमच्या घरांनी तो दिते आसा आमकां हर एकल्याक एकसूर काही भोगतेल्यांक प्रत्येक सांग विधवीक पिडेस्त आशिल्ल्यांक सुमी विशेष रितीन तसो हात तुमचेर दवरन आसा पवित्र आत्मा तुमचे सांगता आसा तें पात येता त्या वेळाचेर ताच्या मरणाचो आमी उडास करूंक देवाचे उतर आमकां सांगता कोरिंथीयांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत 11व्या अध्यायांत सांग पावलो अशें बरोवन आमकां सांगता सोम्यान जेजून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो देवाक अर्घां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची हे म्हज्या उडासाक कर तेच परी जेवण जाता आसतना ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो आसलो जितले फावटी तुमी ती पियेतात तितले फावटी ते म्हज्या उडासाक करात कित्याक जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात आनी काल्स पियेतात तितले फावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी प्रगट करतले आयच्या दिसा ह्या म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा दीस ताच्या मुखार आमी येत आसतना ताच्या जेवणांत ताच्या मेजांत आमी भाग घेत आसतना आमी उडास करया सोमी आमचे खातीर आपणाकच ताणें ओपसून दिलो कुर्साच्या मरणाक त्या कुर्साचेर तो उमकळ्ळो आमचे पासून त्या खिळांचेर उमकळत आसतना ताचे रगत वळ्ळें ताच्या कुडींत येदोळसो रगत वाळते आसलें आनी तें वाळत रावलें ताची कूड आमचे खातीर बेसन जाल्ली ती आमी उडास करया ताच्या गायां वरवीं आमकां गूण जाता म्हणटा देवाचें उतर आमच्या अपराधा खातीर तो गायलो देवान ताका विधलो तो चेंसलो
आमकां गुण करचे खातीर, आमकां भलायकी दिवचे खातीर, आमकां समाधान दिवचे खातीर, आमच्या मोतीची भलायकी आमकां मेळचे खातीर. तिरस्कारात रावन आमी बापाच्या त्या मोगांत लागीं हाटलेले जावन बाप आमचो मोग करता म्हणलो तो अनुभव आमकां जावचे खातीर बापान तसो हात सोडलो. त्या कुर्साचेर उमकळत आसतना चड आमचे पातां ताचेर घेवन तो उमकळत आसतना देवाचो क्रोध ताचेर देंवल्लो आनी त्या वेळार तो सांगता, म्हज्या देवा म्हाका कित्याक सांगलाय म्हणून सांगून. आनी उपरांत तो सांगता सर संपतलें आनी आपणाक असो तो समर्पण दिता. बापान आपणाक दिल्लें तें काम, पातकांची बली, पातकांचें सर्वसांव सोडवून लोकांक दिवचें तसलें तें संपतलें. देवसराच्या त्या अधिकारांत हांवन ताच्या लोकांक सुटका मेळ्ळी म्हूण सांगचें तें काम संपतलें. लोकांक परतून देवाची भुरगीं करचें, ताच्या लागसार तांकां हाडचें तें काम संपतलें म्हणून सुमी सांगता आनी आपलो प्राण तो वचून दिता. आनी त्या वेळाचेर देवाचो तो पडदो तो बेसा जाल्लो पळयता हांव तुका आनी म्हाका लागीं ताच्या वेंगेंत आराम करचे खातीर देवान वाट उक्ती केली. आनी आज एब्राहिम बरयल्लें पत्र आमकां सांगता आबेलाच्या रक्ताच्या की चड बरें आमचे पासून उसारचें ते रगात थंयसर आसा पवित्र स्थानांत म्हूण सांगून आमी बगसलां, आमचे पातकां बगसल्यात आनी नितीवंतपण आमी घेतलां म्हूण सांगून आमी ताची भुरगीं जाल्यात म्हणून ते साक्ष दिता. तर म्हाका ह्या वेळाचेर आमचे थंय दुसरी खंयचीच उतरना सुम्याक आमचे मदेगांत तो पवित्र मुखांतर तो उबो आसतना आमच्या घराण्यांनी आमच्या लागसारच आमच्या मदेगांत आमच्या आराधनाच्या मदेगांत आमची काळजां ताच्या मुखार उबारया. उपकारी मनान ताका आमी सांगया थँक्यू लॉर्ड, तुका अर्घ सुम्या सांगया. दुसरें कितें आमी सांगूंक शकना. तुवें म्हजे खातीर केल्ल्या सर्वा खातीर तुका अर्घ सुम्या म्हणून आमी सांगया. आनी हें मागणें करता आसतना आमच्या मदेगांत जसो सांगात आमी वळखया. मोगळा सुम्या तुजे मुखार आमी येता, तुका आमी तकली बगयता, आराधन करता. आमचे खातीर तुजी कूड बेसां जावन तुवें सोडली आमकां स्वस्थता मेळचे खातीर. मरणाक तूं वळख जालोय आमकां क्यास्तींतलें सुटोवचे खातीर, ससनाच्या मरणांत हांव आमकां सुटका दिवचे खातीर. आमकां तुजी भुरगीं तुवें आज केल्या, तुजे रगात ते आमच्या विशयांत आजय पवित्र स्थानांत साक्ष दिता म्हणून आमी आयकलें तुज्या उतरांत. हांव आबेलाच्या रक्ताच्या की चड हिताचें आमचे खातीर ते उलयता म्हणून त्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. सुम्या ह्या जेवणांत आमी भाग घेत आसतना हर एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद तुका घरांनी थंयसर हर एकल्याचेर सांगता पवित्रत्म्याचें तो एकवट, पवित्रत्म्याचो तो एकवट सांगात. तुजी कृपा सुम्या, तुज्या उतराचेर बोल, तुजे आपोडणी हर एकल्याक मेळचे खातीर, बुजवण मेळचे खातीर, स्वस्थता मेळचे खातीर. कोण पिडेत आसात गी, कोण दुखेस्त आसात गी, कोणाक बुजवण जाय गी, तांकां तुवें आपुणूक हांव तुजे लागीं मागता. सुम्या आपोड वेंगून घे तुज्या त्या मोगाच्या वेंगेंत, तुजे उतार तांकां दी, तुजें बोल तूं दी, तुजी कृपा तूं दी. आनी सुम्या ह्या जेवणा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमकां एक कूड तुवें केलाय, एक सभा तुवें केल्याय. आमी सांगता सेवता आसतना तुज्या वर्त्या एकवटान आमकां तूं राख. सैतानाचे कितेंच आमचे विरोध, ह्या सभे विरोध, विश्वासा विरोध, आमच्या कुटुंबा विरोध, आमच्या तरणाट्या विरोध, आमच्या सभेत आसलेल्या कोणायच्या विरोध तें सुफोल जायनासतना बगर तुझे योजन हर एकल्याच्या जिवितांत तें सुफोल जावन दी. सुम्या आमच्या घराण्यांत आनी आमचे थंय तुका महिमा जावन दी. ह्या फुडां कोण
जियेतात गेली ती ताणी तांचेच खातीर स्वार्थांत जियेनासतना बघा कोण तांचे खातीर मरून जिवंत उठलो गे ताचे खातीर जिये जाय म्हूण तुजे उतार सांगता आसतना तशेंच जियोंक आमी आशेता तुका आमी अर्घ दिता जावं तुका महिमा जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन मोगाचें आमी आतां आमच्या घरांनी त्या जेवणांत आमी वांटो घेवया कितें तुमी हाडून तुमच्या मुखार ह्या मागण्याच्या वेळार दवरलें न्ही ते एकामेका कडेन वांटया तो दाकांचो रोस वा हेर फळ वस्तूंचो रोस कितें आसा तो वांटून घेवया उपकारी मनान देवा करता मोगाचें देवाच्या उतरांत हांव आयकूचो हो वेळ जावन आसा आमची काळजां आमी तयार करया पास्टर रॉक देवाचें उतर आमचे लागीं शेअर करता आसतना देव आमचे लागीं उलोवं दी आमकां आशिर्वाद जावं दी. मोगाचें देवाचें उतर ध्यान करूंक आमी आतां येता आसतना मागणें करया पवित्र आत्मा आमचे लागीं उलोवन दी देव आमचे लागीं उलोवन दी बापा आमी तुका अर्गां दिता ह्या वेळार तुजें उतर ध्यान करता आसतना आत्म्या मुखांतर सोम्या आमचे लागीं उलय आमचो बोवाड तूं वाडय ह्या दिसांनी चड आनी चड तुजें तें आमी वेळ करसून आसा आनी तूं आमचे लागीं तुज्या उतरान उलयताय ह्या वेळार बापा तुजें उतर आमकां पवित्र आत्म्या मुखांतर बळान येवं दी आमचो बोवाड तूं वाडोवन दी फळदायक जिविताक आमकां चलोवन दी म्हणून मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. देवाचें उतर ध्यान करता आसतना आमी पळोवचो संदेश देवा थंय संपूर्णता आमकां कशी मेळटा म्हणून हाव टू बी फिल्ड विथ द फुलनेस ऑफ गॉड. वी सी दॅट वी आर फूल
थ्रू क्राइस्ट जीसस. आम्ही क्रिस्त मुखांतर कंप्लीट जावन आसा म्हणून देवाचे उतर सांगता. देवाचे संपूर्ण देव क्रिस्त मुखांतर आमकां फोव करता. Jesus Christ has come to provide fullness of God to us through salvation. But this is experienced in our spirits. आमच्या आत्म्यांत आम्ही हे अनुभव करता देवाची संपूर्णता क्रिस्त मुखांतर आमच्या आत्म्यांत. कोलोस्कराच्या बुकांत 2:9 and 10 आम्ही वाचता. 2:9 सांगता कोलोस्कराच्या बुकांत, ताचे थंय मात्र सगळी दैविक संपूर्णता साक्षात तरान बिडार करता. ताचेच उद्देशी जिविताचे संपूर्णतेक तुम्ही पावल्यात. तोच सर्व अधिकारांचे आणि पदवेचे मस्तक. द फुलनेस ऑफ गॉड एट बॉडीली डिवेल्स इन क्राइस्ट जीसस अँड वी आर कंप्लीट इन हिम. क्रिस्ता मुखांतर आम्ही कंप्लीट म्हणून हांगा देवाचे उतर सांगता. तशेंच कोरिंथकांच्या बुकांत पहिल्या अध्यायांत 30th वर्सांत आमी पळयता. 1 Corinthians chapter 1 verse 30 says, through Christ we have, or Christ is our redemption, Christ is our wisdom, Christ is our righteousness, Christ is our sanctification. आमी कितें पळयता, जेजू क्रिस्तच आमचे तारण जावन आसा, जेजू क्रिस्त आमची जाणवाय जावन आसा, जेजू क्रिस्तच आमचें पवित्रपण जावन आसा. आनी अशें क्रिस्त तें आमकां संपूर्णय देवान फोव केल्या आमच्या आत्म्यांत. हें बाच्या वेळच्या वेळार देवान दिल्लें जावन आसा. पूण आमच्या प्राणांत म्हळ्यार आमच्या मोतयेंत, आमच्या ज्ञानांत, आमच्या बैल्या मनशांत हें काम करूंक जाय. The salvation is complete in our spirits, but in our soul and in our external man, body, it has to be exhibited. That's where we need to experience the fullness of God. And for that, Apostle Paul is praying. Apostle Paul मागणे करता एफेसकराच्या बुकांत chapter 3 ह्या एफेसकरांचे विश्वासी देवाच्या संपूर्ण ह्यांत भरून दी म्हणून ताचे मागणे जावन आसा. Turn to book of Ephesians chapter 3 verse 19. एफेसकराच्या बुकांत 3ऱ्या अध्यायांत 19th वर्सांत आमी अशें वाचता. हें पावलाचें मागणें जावन आसा. Here Paul is praying for the people, for the believers of Ephesus church. समजणे वर्तो क्रिस्तचो मोग तुम्ही जाण जावन देवाचे संपूर्ण हेन तुम्ही बरो म्हणून तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करता. ह्या मागण्यांत पावल सुमार संगचो मागणें करता. वर्स 14 आमी पळयता, हांव देवा हुजेर म्हजें सरपडून तुमच्या खातीर हांव मागता म्हणून सांगता. आनी ह्या मागण्यांत 4 संगचे हांगा पळयता. वर्स 16 पयली संगत तो सांगता, पवित्र आत्म्या मोरिपात तुमच्या अंतस्करणांत पवित्र आत्मा तुमकां घटाय दिवनी आनी तुमकां दृढ करून दी म्हणून. बाय द स्पिरिट यू मे बी स्ट्रेंथन्ड इन युअर इनर मॅन. दॅट इज हिज फर्स्ट प्रेयर. दुसरें मागणें तो करता 17th वर्सांत, बावर्थ वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. सेकंड थिंग, बाय फेथ मे क्रायस्ट ड्वेल इन युअर हार्ट्स. क्रिस्त तुमचे थंय बिडार करना. तुमी क्रिस्त थंय त्या एकवटान जिवचे पासून तो मागता. आनी तिसरी संगत तो मागता देवाचो मोग. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय, लांबाय, उबाराय, गुंडाय केदी वर्त म्हणून 8 पंच सकत सर देवाच्या लोकां सांगता तुमकां तो फावो करून दी म्हणून. यू मे कॉम्प्रिहेंड द लव ऑफ क्रायस्ट, द लेंथ अँड ब्रेड्थ, द हायट अँड डेप्थ विथ ऑल सेंट्स. हें जावन तिसरे मागणे आनी चवथी संगत तो मागता. आनी फोर्थली प्रेज, कितें म्हळ्यार तुमची जिणयेची पाळां त्या देवाच्या मोगान रोबन आसून दीत आनी तुमची जिणयेची बुन्याद त्या मोगाचेर बांदून आसून दी म्हणून तो मागता. आमचें जिवीत एका रुखा भशेन ताणें पळोवचें जाल्यार त्या रुखाक कशीं पाळां आसात की तीं पाळां त्या मोगांत रोमून आसलीं पाळां जावंक आसा जाय म्हणून. आनी आमचें जिवीत एक घरा भशेन पळोवचें जाल्यार तें घर फावंडेशनार आसता आनी ती फावंडेशन जावन आसा तें देवाचो मोग म्हणून. देवाच्या मोगाच्या फावंडेशनार तुमचें जिवीत आनी देवाच्या मोगाच्या त्या एका मोगांत तुमचीं पाळां रोमून आसून दी म्हणून ताचें मागणें जावन आसा. आनी तशेंच तो फायनली मागता, समजणे व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी जाण जावन देवाच्या संपूर्णयेंत तुमी बरो म्हणून ताचें मागणें. द लव ऑफ क्रायस्ट विच इज सरपासेस नॉलेज यू मे नो by which you will be filled with all the fullness of God. ताचे म्हळ्यार आमी समजता कितें म्हळ्यार देवाचे संपूर्णताय तुमी अनुभव करचे जाल्यार देवाचो मोग तुमकां प्रकट जावंक जाय. देवाचो मोग कितें म्हणून तुमी जाणा जाता आसतना खंडीत जावन देवाची संपूर्णताय तुमचे थंय आसता म्हणून तो सांगता. आमी समजता अशें कितें म्हळ्यार देवाचो मोग आमकां प्रकट जावचो. देवाच्या मोगाची
ती एक संपूर्ण उगडपण देवान आमकां पळोवंक करी जाय. आमी मस्त बरी आमी देवाचो मोग करी जाय म्हणटा पूण पावलाची मागणी जावन आसा देवाचो मोग तुमकां प्रकट जावन दी म्हण. एखाद्या वेळा एफेसकरांच्या 7 विश्वास थंय देवाचो मोग जाय तितलो आसलो जाल्यार आमकां कळीत आसल्यार हे मागणें कित्याक करची गरज आसली. खंय जाण आमी समजता देवाच्या मोगाचें प्रकटण देवाच्या मोगाचें तें एक गुंडाय म्हणल्या भशेन तें संपूर्ण आसताचें तें एक उगडपण त्या विश्वासांक देव फावो करून दी म्हणून पावल मागता. तशें म्हणटना आमकांय चड गरज जावन आसा देवाच्या मोगाचें एक उगडपण. आनी केदाळ तें उगडपण देव आमकां दिता गे. पवित्र मुखांत हो मोग आमच्या काळजांत तो वतूनच आसा म्हणून आमी वाचता. आनी त्या प्रमाणे त्या मोगांत आमी भरल्या त्या वेळा त्या मोगाक आमी समजल्ल्या त्या वेळा खंडीत जावन देवाचें फुलनेस आमकां मेळटा म्हणून आमी पळयता. देखून मोगाच्या ह्या वेळार देवाच्या मोगाच्या त्या एका व्हडल्या एका उगडपणांत आमकां देव आमकां चलोवन दी. अशें चलयत आसतना खंडीत जावन आमी देवा थंय संपूर्ण जाल्ल्या एका स्थानाक पावोंक शकता. हो देवाचो मोग म्हणून पळयत आसतना आमी समजता पयलें हो मोग आमकां बचाव जातानाच प्रकट जाला. रोमांकराच्या प्रथांत बुकांत 5:8 आमी वाचच्या प्रमाणे हो मोग देवान आमकां दाखोवन दिलो. कित्याक आमी पत्की जावन आसतनाच देवान कुर्सार आमच्या जेजू क्रिस्ताक भेटयलो. क्रिस्ता मुखांत when we are yet sinners Christ died for us through which God demonstrates his love for us. देवाचो मोग आमकां अशें प्रकट जालो. आनी थंय रोमन्स 5:9 आमी वाचता अशें जेजूच्या रक्ता मुखांत तुमी नित्यवन जाल्या मागीर कितल्याकीच वर्थ्या रितीन देवाच्या क्रोधांतलेय तुमी बचाव जातले आहात म्हणून. दॅट इज सेकंड लेवल ऑफ लव ऑफ गॉड रिवील्ड दॅट यू विल एस्केप or there will be no wrath of God upon you because you are justified through the blood of Jesus. आणि तिसरी संगत वर्स 10 तो सांगता तुम्ही दुश्मन जावन असले आतां देवाक राजी जाले असताना देवाचे इश्ट जाले असताना त्याच क्रिस्ता मुखांतर तुम्ही आनीक वर्त्या रितीन तें तारण जोडटलेत म्हणून. मच मोर यू विल बी सेव्ड थ्रू क्रायस्ट लायफ अशें म्हणटना देवाचो मोग चड आनी चड बचाव जाल्या मागीर आमकां प्रकट जावन येता म्हणून आमी पळयता. देर विल बी इनक्रीज्ड रेवलेशन ऑफ गॉड्स लव टू अस that we will be filled and we will be established and on his love. अशें आसतना त्या मोगांत आमी बरोवन आसतना खंडीत जावन देवाचें फुलनेस आमचे थंय चड आनी चड दिसून येता. हो मोग कितें म्हणून जाणून आसतना 1 Corinthians chapter 13 मोगा विशयंत आमी केदाळे वाचता. In the book of 1 Corinthians chapter 13 is a total love chapter where the character of God's love is revealed to us. देवाच्या मोगाची लक्षणां ते गुण सेगुण कितें म्हणून ते आमी वाचता. मस्तपणी हें वाचतना आमी चिंता ह्या तरान आमी हेरांचो मोग करचें म्हणून. We always think we must love others in this way. But first of all, this is the love of Christ given to us. And God looks at us in this manner. देव आमकां पळयत आसतना ह्याच मोगाच्या गुणांनी आमकां पळयता म्हणून पळयता. वर्स 4 पळोवचें जाल्यार मोग सोंसणीक मोग दयाळ. सो देव सोंसणीक जावन आसा देव मोगाळी जावन आसा. जेजू क्रिस्त मोगाळे जेजू क्रिस्त दयाळी जावन आसा. त्या दयेन त्या मोगान तो आमकां पळयता आनी सर तें कितें आमी वाचता कितें सकड क्रिस्ता मुखांतर आनी क्रिस्तान तें आमकां दाखोवन दिलां म्हणून पळयता. क्रायस्ट हॅज रिवील्ड द कॅरेक्टर ऑफ लव टू अस. आनी मुखार तें वाचतना 8 वचनांत आमी पळयता वर्स 8 we see मोग केदेंच सरना. लव नेवर फेल्स. देवाचो मोग क्रिस्ताचो मोग केदेंच तो फेल जायना तो सरना तो निरंतर आसू जावन आसा आनी चड आनी चड तो मोग आमकां तो कळीत करनच येता म्हणून पळयता. आनी वर्स 13 आमी वाचता अशें आसता बवर्त बरोसो आनी मोग ही 3 मात्र बाळतात पूण तांचे मदें मोगूच श्रेश्ठ जावन आसा. There are 3, the faith, the hope and the love and greatest of this is love. मोगूच श्रेश्ठ जावन आसा म्हणून आमी हांगासर पळयता. देखून मोगाचें आमी मोग करचें जाल्यार खंडीत जावन देवाचो मोग आमचे थंय चड आनी चड प्रकट जावन वचोंक जाय. 1 John chapter 4 आमी वाचता मोग कितें म्हणून. देव मोग जावन आसा. 1 John chapter 4 verse 8 Bible says God is love. देव मोग जावन आसा. आनी पयलें देवान आमचो मोग केलो देखून आमी मोग करता. वर्स 19 बरोवन आसा फर्स्ट he loved us. First God loved us, so we love him. देखून आमी तसो मोग करता. 1 John chapter 4 and 18 and 19 वर्स वाचया. 1 John chapter 4 verse 18 and 19 मोग असलेगडे भिरांत ना. संपूर्ण मोग बेन दवंडयता. बेन शिक्षक समन जाल्ले निमती जो कोण भियान जियेता ताचे थंय मोग संपूर्णतेक पावोंक ना. देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो.
त्यावेळी आम्ही ऐकत आहोत तुम्ही देवाचे उपदेश पळसे दिल्यार जेजून सांगले म्हजो मोग करता तो म्हजे उपदेश पाळता म्हणून. सो वी विल ऑलवेज कॉन्सन्ट्रेट इन कीपिंग द कमांडमेंट्स, बट ॲक्च्युली इट स्टार्ट्स विथ फर्स्ट रिसिविंग इज लव. ताचो मोग पयले घेवन ताचे उपदेश पाळता. ऑलवेज रिसिविंग गॉड्स लव इज द फर्स्ट स्टेज, पयलें जावन आसा. ताचे उपरांत तो मोग आमकां मेळ्ळे वरवीं आमी ताचे उपदेश पाळता, ताका विधेय जाता आनी ताका फॉलो करता आनी हेरांचो मोग करूंक आमी शकता. आनी वर्स 18 पळयल्या प्रमाणे मोग आसले कडेन भिरांत आसना म्हणून. ह्या दिसांनी चड चड भिरांताचे दीस आसतना देव आमकां ताच्या मोगान बरोवन आमकां खंडीत जावन भिरांत वयर जय दितेच आसा. आनी हे सगळ्यात आमी पळयता मोग आसले कडेन भवडती आसता म्हणून. वी सी दॅट वेर देर इज लव देर इज फेथ. गलेतियराच्या बुकांत 5-6 आमी वाचन जाल्यार गलेशियन्स चॅप्टर 5 आनी वर्स 6 आमी अशें वाचता, जेजू क्रिस्ताच्या एक कोण्यात आशिल्ल्यांक सुन्नत आसूनय ना उपकारना, सुन्नत नासतनाय उपकारना, ताचे थंय उपकारता मोगा मोरिफात वावुरता तो भवर्थ. There is circumcision or uncircumcision is profits nothing, but what profits is faith working through love. So खंय देवाचो मोग आसा गे थंयसर भवडती आसा म्हणून आमी पळयता. भवडत आनी मोग सांगता काम करतात. आमकां सडीत गोत असलें वचन क्रिस्त सवय आमकां कुरसायलां. गलेशियन्स 2:20 आतां हांव जियेना क्रिस्त जियेता म्हणटलें. पूण क्रिस्त म्हणजे तें जियेता म्हणटा आसतना हांवें जियोवचें तें जिवीत क्रिस्त तें हांव कशें जिविता म्हणून वाचता आसतना ती आमी हें पळयता मोग आनी भवडत. इट्स नॉट आय लिव बट क्रायस्ट लिव्स इन मी एंड एट द लायफ आय लिव इन द बॉडी आय लिव थ्रू लव एंड थ्रू फेथ. रक्तमसन हांव जियेता तें जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पसत आपली बेठवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या भवर्थ वरवीं हांव जियेता. गलेशियन्स 2:20 क्रिस्त स्वयं म्हाका कुरसायलां, हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगर क्रिस्त म्हजे तें जियेता. रक्तमसान हांव जियेता तें म्हळ्यार म्हणजे कुडींत हांव जियेता तें जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पसत आपली बेठवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या भवर्थ वरवीं हांव जियेता. सो भवर्थ आनी मोग हे दोनूय संगती आमकां चलयतात देवाच्या मोगांत जिवंक आनी भवर्तांत जिवंक. वस्तू मोग क्रिस्तान आमकां दाखोवन दिलो आनी जुवांच्या वंजलांत 17 चॅप्टरांत जेजू क्रिस्त आमचे पासून मागता आसतना शिश्या पासून मागता आसतना बापान कसो पुताचो मोग केलो गे तितलोच मोग आज बाप आमचोय करता म्हणून ताणें करीजे म्हणून ताणें बापा लागीं मागलें. द लव दॅट यू हॅव फॉर मी मे बी इन देम ऑल्सो 17:23 आनी जॉन 17:26 आमी वाचता कशें बापान पुताचो मोग केलो गे तितलोच मोग बाप आज ताच्या लोकांचो ताच्या भुरग्यांचो आमचो शिसांचो मोग करता म्हणून पळयता. तशेंच मोगाच्यान आमी आज मोगाचो लोक जावन क्रिस्ताच्या मोगांत पाळां रोंबोवन आमचो बुन्याद घाल आसून त्या मोगांत भरलो लोक जावन आसतना देवाचें संपूर्णय आमच्या थंय भरली म्हणून पळयता. आनी मुखार पळयत आसतना देव इतलो मोगाळी जाल्यार इफ गॉड इज लव कित्या संवसारा असलीं पुरा गडितां जातात म्हणून मस्तुबडी आमकां सवालां येतात. लॉट ऑफ पीपल क्वेश्चन अस इफ गॉड इज लव वाय देर इज कॅलामिटी वाय दीस प्रॉब्लेम वाय दीस सिकनेस वाय कोरोना वायरस इज कम इफ गॉड इज लविंग. मस्तुबडी अशें सवालां आयकुनचें आमकां मेळटात. पूण कितें जावप हाका आमकां स्पश्ट कळीत जावंक जाय देवाचो लोक जावन देवाची जाणवय आमकां आसले वरवीं. कित्याक म्हळ्यार एक पिडा जावं दी खंयचेंय केस्त जावं दी देवातावन येवना. God is not the reason for this coronavirus. We should be clear about it. Every sickness is not from God. वो पडलो संसार जाल्ले वरवीं because of this fallen world already there is curse in this world. ह्या संवसारार तो एक सिरप आयिल्ले वरवीं सिरप सांगता सर पिडा आनी सर सैतानाची कामां आमी पळयता. So we should be very clear to tell them it is not because of God's love that it's happening, but it is because of man's wickedness and man's sin. Man is reaping what he has sown. हे संगत्यो स्पश्ट तरान रोमाग्राच्या बुकांत पयल्या अध्यायात आनी सेकंड अध्यायात आमी पळयता. आनी विकेटनेस चडले वरवीं कितें पुरा देवान हात सोडले म्हणून पळयता. when man goes and leaves God and God leaves them all the wickedness multiplies. चड आनी चड खोटेपण वाडटा म्हणून थंयसर पळयता. आनी देव अपेक्षिता की मनशान पश्चाताप देवा थंय येजे म्हणून God expects man to repent and turn to him. आनी ही सृश्टी आमी पळयतना भुमी ह्या भुमीक देवान हात सोडलो केदाळ मनशान पात केल्ले वरवीं. सो रोमाग्राच्या बुकांत 8व्या अध्यायात आमी वाचता
ही संसार व संसार ह्या ही भूमी एका सोडवण्यापासून राखून आसा म्हणून तेंचो बरयलां. वी सी दॅट दीस अर्थ इज वेटिंग फॉर द रिडेम्पशन अँड इट इज ग्रोनिंग. रोमाकाराच्या बुकांत 8व्या अध्यायांत मस्तपणे आमी पळयलां हें. 19th वर्सांत आमी अशें वाचता, रोमन्स 8:19, आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदाळा उगडापी करीत म्हूण सगळी सृश्ना वडत्रेगान राखून आसा. आनी वर्स 21 आपूण नासाच्या गुलामपणांतली सुटोन देवाच्या भुरग्यांच्या महिमेंत स्वतंत्रताची वांटळीन केदाळा जातली म्हणून तिचो भरवसो. ती भरवसून आसा. कित्याक प्रसूत फुडें येतात त्या येण्या बरी सगळी सृश्टी आपलें हर एक रचना सवें अजून पर्यंत कश्टां दुखीचें आस्कार सुस्कार सोडणं आसा म्हणून आमी जाणाव. द अर्थ इज ग्रोनिंग टू बी पार्टिसिपेट इन टू द ग्लोरियस रिडेम्पशन ऑफ द सन्स ऑफ गॉड. देवाच्या मनशापुत्रांचे देवाच्या भुरग्यांचे सोडवण्यान केदाळा पाथ जावचें म्हणून. आनी वी नो इट विल हॅपन. हें जाता केदाळा जेजू परत येता आसतना नवी सृश्टी नवी भूमी देव सृश्टी करतलो, तांचो सिराप काण उडयतलो. तशें जावन आमी आतां मस्त अनावतां पळयता. जेजून सांगलें मत्याच्या वांजेलांत चॅप्टर 24 कशें अंत येता की म्हणून सिसांनी सातान ताणें सांगलें चड आनी चड भुंयकाम जातलें, दुकोळ पडटलें, यंत्र जातलें आनी अंत कशें येता म्हणून जेजून सांगलां. सो आमी देवाचो लोक जावन हें प्रवास आसतना आमकां कळीत जाता तो कडेचो काळ येता आसतना कितें जाता की म्हणून. पूण ह्या काळार आमी जियेत आसतना आमचे वयर सैतानाक अधिकार ना. दो Satan has the rule over the world people, but he doesn't have any authority on us. आमचे वयर ताका अधिकार नासतना आमी अधिकार सोडल्यार मात्र ताका आसता शिवाय नाही जाल्यार ताणें कितेंच आमकां करूंक शकना. कित्याक जेजून सैतानाक सोलवायला आनी जेजून सैतानाक सोलवले बरी आज आमी सैताना वयर जैतबंद जावन जिवंक शकता. देखून आमी मोगाचें समजया कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसाराक लोक विचारतना देव मोगाळ जाल्यार कित्याक अशें घडटा म्हणून. त्या आनी एक सवाल येता. जॉन 3:16 बरयले विशय. God so loved the world that he gave his only son so that whoever believes him should not perish but have everlasting life. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो म्हणून सांगता आसतना देवान मोग केलो न्हय म्हणून थोडे सवालां घालतात. कित्याक तांकां कळीत ना कसो मोग केलो म्हणून. जॉन 3:16 पळयतना आमी पळयता जॉन 3:14 आनी 15 कशें मै जेन्ना सरपाक वयर उखलो गे तशेंच मनशा पुत्राक वयर उखली जाय म्हणून जेजून सांगलें. दॅट मिन्स गॉड जेजून दाखोवन दिलें तो क्रिस. God is loving the world through the cross only. देखून आमी कितें पळयता म्हळ्यार देवान संवसाराचो मोग करचो कुर्सा मुखांतर मात्र कुर्सा भायर देवाचो मोगच ना म्हणून आमी पळयता. देखून आमकां कोणी संवसाराचो लोक सवाल करीत जाल्यार वी हॅव टू ओनली टेल दीस. आमी अशें सांगूंक जाय देवाचो मोग कुर्सा मुखांतर. देवान असोय मोग केलो कसो कुर्सार ताचो प्राण दिवन आमकां बाच्या बेग चलोवचे खातीर मोग केलो शिवाय दुसऱ्या कुर्सा भायर देवाचो मोग कोणाक मेळना म्हणून आमी सांगूंक जाय. वी मस्ट मेक crystal clear to the people of the world that there is only one area, there is only one route, there is only one way to receive God's love, that is the cross. Beyond cross, without cross, there is no way people can receive God's love. This is the message that God has given us to declare. वो संदेश देवान आमकां पोव केला ह्या संवसाराच्या लोकांक प्रकट करूंक. देखून मोगाचें आमी चड आनी चड जाणव्यान बरले जावन ह्या लोकांक सुवार्ता दिता आसतना देवाचो मोग कुर्सा मुखार म्हणून प्रकट करूंक आमी रेडी जाया. देवाच्या संपूर्णयंत बरोवन आसचें म्हणटा आसतना देवाच्या अपरिमीत मोग आमी जाणा जावचें म्हणून आमी पळयता. knowing the fullness of God's love, knowing that great love of God is what makes us being filled with fullness of God. देवाच्या संपूर्णयंत आमी भरचें जावन आसता. अशें आसतना देवाच्या मोगांत आमी तीर जावन आसतना खंयची संगत ह्या मोगांतावन आमकां विंगड करूंक शकता, खंयचीच संगत आमकां देवाच्या मोगांतावन विंगड करूंक शकना म्हणून देवाचें उतर सांगता. रोमाकाराच्या बुकांत 8व्या अध्यायांत आमी पळोवचें जाल्यार 31 वर्सांतावन आमी अशें वाचता. इन द बूक ऑफ रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 ऑनवर्ड्स वी सी नथिंग कॅन सेपरेट अस फ्रॉम द लव ऑफ क्रायस्ट. इतलें सकड आमच्या दोळ्यां वजीर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत. जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. आपल्या कांश्या पुताक सयत बाकी दवरनासतना आमा सोमेस्त पसत ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सोमें हर सगळें आमकां दिनासतना कशें रावत. God having given us his own son, will he not give us along with this son all things. आमकां सर संगत्यो जिवानाक जाय आसल्यो ताच्या एकल्याच पुता सांगता तो दिवचो देव जावन आसा. Many times we have worried आमकां अनेक संगत्यो
कंतीक वळा करता जावंक पुरो पूण खंडीत जावन ह्या वचनांतून आमी धैर्य घेवंक जाय. Romans 8:32 द आन्सर फॉर एनी वरी दॅट वी हॅव इवन दीस डेज. ह्या दिसांनी कठीण दीस आमी पळयता. भुरग्यांच्या शिकपा विशीं आमकां कन्न जाता जावंक पुरो, कशें रावचें, कशें सांबाळ, आतां कामाक गेल्यांत आनी अशें पुरो आसता आसतना आमी बाबार्थ लोक जावन ह्या Romans 8:32 ह्या वचना वयर तीर भरोसो दवरून देवातान आमी अद्भुतां मुखार पळोवंक जाय. Can expect miracles from God because of this verse. ताणें ताच्या एकल्याच पुताक दिल्या उपरांत आमकां सर संगतो दिनासतना तो रावत घे म्हणून. डेफिनेटली there is enough provision that God has made for his people to provide along with his son. कुरिस्त देवान दिलो, ताच्या कुर्सार ताच्या पुताक अर्पिल्या उपरांत, कुर्सा मुखांतर आमकां सोडवण दिल्या उपरांत ताच्या संगता सर संगत्यो तो दिवचो जावन आसा. जेजून सांगल्या प्रमाणे पयले नीत देवाचें राज आनी देवाचें नीत सोदा म्हणून, ताच्या उपरांत सर संगत्यो तुमकां मेळटल्यो. तेन्ना सांगा Romans 8:32 आमी पळयता, सीक फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड अँड हिज रायचियसनेस अँड जीसस सेड ऑल थिंग्स विल बी ॲडेड टू यू. दॅट इज वॉट Romans 8:32 सेज. हॅविंग गिवन अस हिज सन विल ही नॉट गिव अस ऑल थिंग्स. सर थिंग्सो कितें आमकां गरजेचो गे तो दिनासतना रावचो ना. अशें आमी बाबार दवर मुखार पळयत आसतना आमी पळयता देवाक विंचलेल्या विरोध प्रिय धाडटलो कोण? ती नित्यवंत म्हणून देवच फैसल दिता. हू कॅन कंडेम गॉड्स पीपल? नोबडी कॅन, बिकॉज इट इज गॉड हू जस्टिफायड अस. देवानूच आमकां नित्यवंत म्हणून फैसल केल्या मागीर सैतान खंडीत जावन आमकां कंडेम करूंक शकना, ह्या खंयचो मनीसय कंडेम करूंक शकना. त्या कंडेमाक आमी वळख जावची गरजच ना आमी पळयता. देखून वर्स 34 सांगता, तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकां क्रिस्त जेजू मेलो, जिवन जाला, देवाच्या उज्याक बसला आनी आमचे पासत विनंती करता. वर्स 34 आमकां आनीक चड आनी चड स्ट्रेंथन दिवचें जावचें वर्स जावन आसा. केदळ आमकां कंडेमनेशनाचे थॉट येता गे, केदळ सैतान कंडेमनेशन हाडटा गे, त्या वेळार हें वचन आमी यूज करूंक जाय. देवानूच आमकां नित्यवंत म्हणून पसरल्या उपरांत आनी जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक बसून आमचे खातीर मागणें करीत आसा म्हणून. एवरी कंडेमनेशन दॅट Satan brings, Jesus removes it because he is there as a high priest interceding on our behalf. आमच्या खातीर तो विनंती करीत आसा म्हणून आसता. अशें आसतना मुखलें वचन आमी पळयता, अशें आसता वर्स 35 कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगांतावन वेगळी करतलो? Who can separate us from the love of Christ? आनी आमी ती वाचता, कश्ट वा अडचणी, दगदुणी, कणा जेवणाचो वा नसण्याचो तात्सार, अपाय वा तलवार. पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, तुजे पासत दिसान दीस मोरनाक आमकां तयार करतात, कातरूंक व्हरतात, त्या बोकड्या बरी आमकां लेखतात. हें पर्सिक्युशना भशेन बरयलां. Even that time Israel people were persecuted. Even now God's people are persecuted. Psalm 44 verse 22 हें आमी पळयता. आनी मुखार वर्स 37 आमी वाचता, जाल्यार ह्या सर्वांतीत जाणें आमचो मोग केला, ताचे मरिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा, मरण जावन जिवीत जावन, देवदूत जावन, सैम्यवर्त शक्त्यो वा पदव्यो जावन, आतांचो काळ जावन, फुडलो काळ जावन, अंतराळ जावन, पातळ जावन, कोणीय जावं, कितेंय जावं, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळीं करूंक शकना. हांगा स्पश्ट जावन आमी पळयता, खंयची संगती देवाच्या ह्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकना. कितले कश्ट आयल्यार, कितले प्रॉब्लेम आसल्यार देवाच्या त्या मोगाचेर आमी धीर रावन बाबार्थान रावून जाल्यार त्या मोगातावन प्रत्येक करूंक खंडीत साथ दिना. आनी हेंच आमी पळयलें पयल्या शतमानाच्या सभेंत लोक देवाच्या मोगार वचून आसलो, तांकां माटतीर मारचें पडलें. तले दीस आतां नात म्हणून आमी पळयता, पूण आयल्यार आमकां आमचो देवाचो मोग खंडीत जावन तीर सांबाळटलो आनी पळयता आमकां धैर्य दिवन आमकां चलयतलो. खंडीत जावन देवाचें नांव नेगार खरें नासतना देवा खातीर तीर रावंक तो खंडीत जावन आमकां चलोवचो जावन आसा. कित्याक मुखले दीस कठीण दीस म्हणून आमी जाणा. ह्या कठीण दिसांनी आमकां देवाचे भितर बळवंत करता, देवा खातीर जियोंक ते खंडीत जावन आमकां चलोवचें जावन आसा. देखून मोगाचें ह्या वेळार 2 Corinthians 5:14 बरयल्या प्रमाणे पावल सांगता, देवाचो मोग आमकां वत्ताय करता म्हणून. वी आर कंट्रोल्ड, ऑर गॉड्स लव
कन्स्ट्रेंट्स देवाचो मोग आमकां कंट्रोल करून दी. आमचें जिवीत आज देवाच्या मोगा मुखांतर कंट्रोल जाल्लें जावन आसूं दी आनी आमच्या जिवितांत ह्या जिवितांत खंडीत जावन तसो मोग केंद्र जावन आसतना आमी ताच्या संपूर्णयेंत आसून आमी खंडीत जावन ताच्या संपूर्णयेंत बरो नासतलो जावन आसता. सो मुखार कडेक 2 वचनां आमी पळया. बूक ऑफ जुडाच्या बुकांत आमी पळयत आसतना आमी कशें आसा जाय म्हणून त्या बुकांत ती थोडे इन्स्ट्रक्शनां आमी अशें वाचता. वर्स 20 तावन आमी वाचन जाल्यार इन द बूक ऑफ जूड चॅप्टर 1 वर्स 20 ओन्ली एक चॅप्टर आसा थंय मस्तू संगत्यो ह्या एका ल्हानशा चॅप्टरांत आमी पळयता. इवन दो इस बूक इज 1 चॅप्टर बूक दर लॉट ऑफ टिचींग एंड इन्फॉर्मेशन गॉड गिव्स टू अस इन दिस बुक. ह्या बुकांत आमी मस्तू देवाच्या परत येण्या विशयांत आनी देवाच्या लोकांनी कशें आसा जाय म्हणून हांगा बरयलां. वर्स 20 आमी वाचता इन द बूक ऑफ जूड चॅप्टर 1 वर्स 20. पूण तुमी मोगाचे न्हू तुमच्या भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. पवित्र आत्म्याच्या बळान प्रार्थना करा. देवाच्या मोगांत तीर रावा. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आपल्या काकुळतीन तुमकां सस्नाचें जिवीत दितलो त्या दिसाक तयार रावा. Beloved, building yourself up on your most holy faith, praying in the Holy Spirit. Keep yourselves in the love of God, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. 4 संख्यांक आमी पळयता. We see 4 things here. मोगाचे न्हू भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. Build your life on the most holy faith. देवाचो लोक जावन मोगाचे न्हू तुमचो भोव पवित्र भावार्थाचेर जिवीत बांदून हाडा. आमचें जिवीत आज भोव पवित्र भावार्थाचेर आमी बांदून आसा. हो भावार्थ आमकां पवित्रपणाक चलयता आनी त्या भावार्थांत आमचें जिवीत बांदून आसा. आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान प्रार्थना करा. प्रे इन द स्पिरीट ऑल द टायम. हें बहुत गरजेचें जावन आसा. आमी पवित्र आत्म्यान बरोवन मागणें करचें. पवित्र आत्म्यान चलयल्या प्रमाणे मागणें करचें आनी सडाव जावन टांगसान मागणें करता आसतना द स्पिरीट वील गिव अस अ प्रेयर लँग्वेज. चड वेळ चड मागणें करूंक तें कारण जाता. पवित्र आत्म्याच्या बळान मागणें करा आनी मुखली संगत देवाच्या मोगांत तीर रावा. कीप युअर सेल्फ इन द लव ऑफ गॉड. हें आमी करूंक जाय. वी हॅव रिसीव्ड द लव ऑफ गॉड. वी कंटिन्युअसली रिसीव इट. The revelation of love of God we are getting. The Bible says, keep yourselves in that love. त्या मोगांत तीर रावंक जाय. कशें आमी तीर रावचें? तो मोग दान कर. देवाक अर्गां दिवन तो मोग आमी केल्ल्या खातीर आनी चडान चड तो मोग म्हाका प्रकट कर म्हण सांगून आत्म्यान मागणें कर. त्या मोगांत तीर रावंक जाय. अशें तीर रावता आसतना मुखली संगत जाता कितें जेजू परत येता आसतना येवच्या काळाक आमी तयार आसता. आमचो जेजू क्रिस्त आपल्या काकुळतीन तुमकां सस्नाचें जिवीत दितलो त्या दिसाक तयार रावा. तो दीस म्हळ्यार जेजून परत येवचो दीस. त्या दिसा खातीर आमकां तयार रावंक तो कारण करतलो. अशें आमी तीर रावता आसतना मुखली वचनां ती काम करूंक जाता. कितें म्हळ्यार आमी सुकलेल्यांक धैर्य दिवंक शकता. दुबावतल्यांक समजणी दिवंक शकता. वर्स 22 म्हणटा दुबावतल्यांक समजणी दिया आनी थोड्यांक उज्यांतलें वाटावन निवारा. आनी जांकां तुमी काकूळ दागयतात तांची सत्राय करा. कामाचाराचें मेळें जाल्लें तांचे वस्तूर सयत कंटाळा म्हणना. म्हळ्यार पथकांत पडल्यांचेर तुमचो हात घालून तुमी मेळें जायनाकात. पूण कोण उज्यांत पडल्यात की तांकां तुमी राखा म्हणून. बाय युअर सर्वीस, बाय युअर मिनिस्ट्री, सेव दोज हू आर इन फायर, प्रोटेक्ट देम, लीड देम टू क्रायस्ट. आनी निमाणें आमी वाचता 24 वर्सांत वचनांत तुमकां पथकांतलीं सांबाळूंक आनी आपले महिमे मुखार निराप्रदी आनी संतुश्ट दवरूंक शती असलेल्या एकल्याच देवाक आमच्या तारकाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी जावं महिमा वैभव रजवडकी आनी अधिकार सर्वाय कळें आदी आतां आनी सदां सर्वता आमेन. जुदाच्या पुतान आमी अशें वाचता आमकां पथकांतली सांबाळूंक आनी ताच्या महिमे मुखार निराप्रदी जावन रावूंक ताका शती आसा म्हणून. गॉड इज एबल टू कीप अस फ्रॉम फॉलिंग अँड कीप अस बिफोर हिम ब्लेमलेस. God is able to keep us blameless before him. देव आमकां ताचे मुखार खंडीत जावन निराप्रदी जावन पवित्र जावन सांबाळन त्या पथकांत पथकांत पडनाशें सांबाळूंक तो शकता. आनी आमी रेस्पॉन्स जावन जियेत आसतना खंडीत जावन देवत आसतना आमी पवित्र जावन आसतले. हांव देवाक अर्ग जावन मोगाचें न्हू हें उतर तुमच्या मुखार दवरलें. खंडीत जावन आमी देवाच्या संपूर्णयेंत भरलेलो लोक जावन
म्हळ्यार ताच्या मोगांत भरलेलो मोगाचें प्रकटन मेळ्ळो लोक जावन आमी जिवंक देव आमकां कुमो करून दी आनी विशेश करून ह्या दिसांनी आमचो बोवाट स्ट्रॉंग जावन दी. रोमन्स 8:31 वाचल्या प्रमाणे खंयची संगती आमकां आमच्या देवाच्या मोगात तावन वेगळी करूंक शकची ना. आनी आमचो मोस्ट होली फेथ बोवाट आमी बांदून हाडचो, देवाच्या मोगान तीर रावचें आनी पवित्रत्वान मागणें करचें आनी ताच्या येवच्या काळाक आमी तयार रावचें आमचें जावन आसा. देव आमकां ह्या एका रितीन ह्या दिसांनी चलोवन दी आनी आमच्या बोवाटांत वाडोवन दी आनी मागणें करया. बापा आमी तुका अर्गां दिता, तो वेळ तुवें आमकां फोव केलाय, तुज्या उतरांत हांव ध्यान करूंक कुमो केल्या तुका अर्गां बापा. ह्या दिसांनी आमी घरांत बसून तुजें उतर ध्यान करता, मागणें करता आनी विशेश तरान आयताराचें ह्या प्रमाणे आमी ऑनलायनार मेसेज दिता न्हय, तूं आमचे लागीं उलयता आसा तुका अर्गां दिता बापा. तुज्या उतरांत आज आमी ध्यान केल्ल्या प्रमाणे तुज्या संपूर्णायांत भरलेलो लोक आमी जावंक आशेता आनी तें कशें घेवन पळयता आसतना तुज्या मोगाचो प्रकटण, तुज्या मोगाची जी जाणवाय आमकां कळीत जाता आसतना, तुजो मोग आमी समजत आसतना खंडी जावन तुज्या संपूर्णायांत आमी भरलेले जाता म्हणून पळयता. देखून बाबा आमी मागता आमकां हर एकल्याक तुज्या मोगाचें एक विशेष उगडापण फाव करचो मेळा. तूं आमचो कितलो मोग करताय म्हणून त्या मोगाची लांबाय आनी रुंदाय, त्या मोगाची उबाराय आनी गुंडाय, त्या मोगांत आमची पाळां रोमोवन, त्या मोगांत आमची बुन्याद बांदून बापा तो एक समजणे वर्थ मोग आमी जाणा जावन तुजे थंय बापा संपूर्णान भरलेलो लोक जावन आमकां चलय म्हणून मागता. तशेंच बाबा आमच्या जिवितांत ह्या कश्टांचो काळ आसतना रोमांच्या बुकांत वाचल्या बरें 8:31 हांव खंयची संगती आमकां तुज्या मोगांत वेगळे करूंक शकना. आमी खंडीत जावन क्रिस्त मुखांत जायते मनशाक वर्थ जावन आसूंक आमी शकता तुका अर्ग बापा. तशेंच फायनली आमी मागता जुदाच्या बुकांत आमी वाचल्या प्रमाणे आमचो बोवाट पवित्र बोवाटांत आमी आमचें जिवीत बांदून हाडचे पासून पवित्रत्वान मागणें कर नासचे पासून बापा आनी तुज्या येण्याक आमी तयार रावन तुज्या मोगान थीर रावन आमकां चलय म्हणून मागता. तूं तशें करताय तुका अर्गां बापा. तुज्या उतरां खातीर तुका अर्गां सर मान महिमा तुका पडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. निमाण्या आशिर्वादा खातीर आमी उबे रावया मोगाचें. सर्वेस्पर आमचो देव ताचे आशिर्वाद आमचेर हर एकल्याचेर घालून दी, आमकां सांबाळून दी, ताच्या मुखाचो प्रकाश आमच्या हर एकल्याच्या वयर तो फांकून दी, ताची दया आमकां लाभून दी, ताचे मुखामोळो आमच्या हर एकल्याचे वयर तो उबारून धरून दी आनी आमकां समाधान दिवन दी. आमच्या सोमेन जेजू क्रिस्ताची कृपा, आमच्या देवा बापाचो मोग आनी पवित्रत्वाचो एकवट आमच्या सगळ्यां सोमेन सदांच तो आसूं दी. आमेन.